सगळ्यांक येवकार तुमी पळयता प्रुडंट आणि म्हाका दिसता गोंयच्या सगळ्या लोकांक सद्या तरी खबर आसतलें की गोंयान एक असो इव्हेंट जाता जेका म्हणटात वर्ल्ड आयुर्वेदा काँग्रेस. पूण जेन्ना आमी म्हणटा की वर्ल्ड आयुर्वेदा काँग्रेस जाल्यार हे एक्झॅक्टली कितें हें आमच्या गोंयच्या लोकांक खुबश्या जाणांक खबर नासतलें की एक्झॅक्टली ह्या वर्ल्ड आयुर्वेदा काँग्रेसान जातलें तरी कितें. आणि हेच सगळे जाणा जावन घेवपाक आमच्या वांगडा आसा ऑर्गनायझींग कमिटीचे सर गिरिराज सर. म्हाका सांगा जेन्ना आमी म्हणटा वर्ल्ड आयुर्वेदा काँग्रेस हो 9वो एडिशन आसा तेजो, सो एक्झॅक्ट कितें जाता ह्या वर्ल्ड आयुर्वेदा काँग्रेसान? वर्ल्ड आयुर्वेदा काँग्रेस हे 2002 सुरू जालें आणि ताजे आतापर्यंत 8 एडिशन्स जावन गेली. प्रत्येक 2 वर्सां जावपी हे एक्चुअली काँग्रेस फक्त कोविडा खातीर ह्या खेपे ताका स्लायट डिले जालो, 4 वर्सां नंतर जाता परत. म्हणजे आज आमकां कोणे तरी एका प्रश्न विचारलो की गोंयान कित्याक, तर म्हाका दिसता हे गोंया खातीर एक अभिमानाची गोष्ट आसा की वर्ल्ड आयुर्वेदा काँग्रेसा सारकी, कारण हे सगळ्याकीन व्हडले इव्हेंट आसा एज फार एज आयुर्वेदा इज कन्सर्न्ड. आणि वर्ल्ड आयुर्वेदा फाउंडेशन, गोवा सरकार आणि मिनिस्ट्री ऑफ आयुष गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हांच्या संयुक्त विद्यमान हे गोंयान घडून येता. 8 ते 11 ह्या 4 दिसां भितर हे काँग्रेस आणि एक्सपो जातलो आणि एक्सपोन परत म्हणजे ह्या हातून 60 देशांतले डेलिगेट्स गोंयान येवपाचे आसा. तसेच टोटल एक 5000 डेलिगेट्स ह्या आयुर्वेदा काँग्रेसाक येतले. 250 पेक्षा अधिक एक्झिबिटर्स ह्या वर्ल्ड आयुर्वेदा काँग्रेसाक येतले. आणि म्हाका दिसता हे खूप महत्वाचे. आणि गोंयकार म्हणून आमी म्हणजे खूबदां येता की गोंयकारांचो रोल कितें, तर म्हाका दिसता एक म्हणजे आयुर्वेदान सद्या कितें चल्लां हे कळपाक ह्या इव्हेंटा इतलो बरो इव्हेंट ना. आणि दुसरे फ्री ओपीडीज म्हणजे ती मागीर जनरल चेकअप आसूं किंवा तुमचे स्पेसिफीक काही ENT किंवा पेन मॅनेजमेंट किंवा नाडी तपासप, हे विविध फ्री ओपीडीज ह्या हांगा तुमकां एक्सपोन जातल्यो. तर म्हाका एकूच तुमच्या मार्फत म्हणजे प्रुडंटाच्या मार्फत एकूच मागपाचें आसा गोंयच्या जनते कडेन की तुमी चडांत चड संख्येन ह्या काँग्रेसाक येवन तुमी त्या एक तर म्हणजे अनुभवूय घेवचो आणि ताजो लाभूय घेवचो. जेन्ना आमी म्हणटा फ्री ओपीडीज, तुमकां अशें दिसता की हे 4 दीस जेन्ना लोक ओपीडीन येतले तेन्ना खुबशे लोक एट्रॅक्टीव जातले आयुर्वेदा वटेन? म्हाका दिसता कोविड जेन्नाच्यान जालो तेन्ना हो एक फूल कॉन्सेप्ट ऑफ वेलनेस म्हणजे खंय तरी नॉर्मल मेडिसिनाच्या बियॉन्ड, म्हणजे हांव म्हणना की रिप्लेसमेंट किंवा कितें, बट एक आयुर्वेदा किंवा ऑल्टरनेट मेडिसीन हाचे कडेन म्हाका दिसता पळोवपाचो दृश्टिकोन बदलला. आणि त्या विद्यमान जर आमी पळयत जाल्यार म्हाका दिसता की जशे जशे लोक येतले म्हणजे आतां फॉर एक्झाम्पल नाडी परीक्षा, जेन्ना डॉक्टर फक्त तुमची नाडी पळोवन तुमकां कितें त्रास जाता हें सांगतलो, म्हाका दिसता खूब जाणांचो विश्वास म्हणजे खुबदां कशें आतां आमी रुमर्साक बळी पडटा, ते म्हाका दिसता लोकांक जशें ट्रिटमेंट किंवा ते मेडिसिन्स आसतली किंवा डायग्नोसीस हे जायना बरोबर म्हाका दिसता खुबशे लोक मागीर ऑल्टरनेट मेडिसिना कडेन वळटले हाची म्हाका खात्री आसा. जेन्ना हो वर्ल्ड आयुर्वेदा काँग्रेस जेन्ना गोंयांत जाता तेन्ना खुबश्या जाणांचो हो एक प्रश्न आसतलो की गोंयाक हेजो कितें फायदो. जर हांव आतां तुमकां विचारता की हे वर्ल्ड आयुर्वेदा काँग्रेस जेन्ना गोंयांत जाता तेन्ना गोंयाक आनी गोंयकाराक कितें फायदो जातलो? एक म्हणजे आयुर्वेदिक कम्युनिटीन एक खूब अभिमानाची गजाल आसा की आज गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत एक आयुर्वेदिक प्रॅक्टिशनर आसात. हे म्हणटा आसतनाच तुम्ही जर लास्ट 2 वर्सां पळयशात किंवा ते आमचे माननीय मुखेलमंत्री आसूं किंवा टुरिझम मिनिस्टर आसूं किंवा हेल्थ मिनिस्टर आसूं, तांणी परत सांगला की गोवा हॅज द पोटेन्शियल टू इमर्ज एज अ वेलनेस हब. आणि आता जेन्ना आमी म्हणटा म्हणजे हांवें जशें म्हणलें की 60 देशांतले प्रतिनिधी गोंयान येतले आणि जेन्ना ते गोवा म्हणजे एज अ वेलनेस डेस्टिनेशन म्हणून पळयतले, म्हाका दिसता खुबश्यो इन्वेस्टमेंट्स हांगा येवपाक शकता. ते म्हणटा आसतनाच म्हणजे आज एक आयुर्वेदिक एक्सपोर्ट जे आयुष एक्सपोर्ट प्रमोशन कावन्सील आसा तांचे मेंबर्स येतले आणि जे वर्ल्ड ओवर एक्सपोर्ट करपाक म्हणजे गोवन प्रोडक्ट्स आसूं किंवा रॉ मटेरियल्स आसूं हांकां वर्ल्ड ओवर कितें मार्केट आसा हे सांगपाचो प्रयत्न जातलो. सो म्हाका दिसता जे एंटरप्रिनर्स आसा आनी जे इन्वेस्टमेंट करूंक सोदता ताका कॉलेबरेशनाकूय खूब बरो संदी मेळटली गोंयांत. खंय ना खंय तरी आयुर्वेदा जेन्ना म्हणटा लोक तितके टर्न अप जायना आयुर्वेदा म्हणटा. कितलेशे तुमकां चान्सीस दिसता जेन्ना वर्ल्ड आयुर्वेदा काँग्रेस गोंयांत जाता गोंयकार ह्या एक्सपो कडेन एक होप म्हणून पळयतलो अशें कितकोसो तुमकां चान्सीस दिसता? नाही, आता आमी जंय जंय हो इव्हेंट हाज्या पयलीं केला थंय 3 लाखा वयर लोक आयल्या.
गोवा धाकटें राज्य आसून सुद्दां आमी म्हणलां की कमीत कमी 2 लाख लोक ह्या एक्झिबिशनाक आनी इव्हेंटाक येतले अशी आमची अपेक्षा आसा. आनी 150 पेक्षा चड आउटरीच एक्टिविटी आमच्या आयुर्वेदीक फ्रेटर्निटीन, म्हणजे म्हाका दिसता एक अभिमानाची गोष्ट आसा की सगळे आयुर्वेदीक डॉक्टर्स गोंयचे तांणी गांवांनी वचून लोकांक थंय नाडी परीक्षा किंवा वेरियस अदर तपासणी करून एक आउटरीच करून अवेरनेस करपाचो प्रयत्न केलो. आनी तातूंत आमकां खूब गॅरंटी आसा, म्हणजे मागीर भारत आमचे गोंय सरकार आसत किंवा आयुष मंत्रालयाचे एफर्ट्स आसत, ते सगळे एफर्ट्स पे ऑफ जावन म्हाका दिसता 2 लाखा वयर लोक ह्या एक्झिबिशनाक येतले हाची आमकां खात्री आसा. थँक्यू सर. तर हे आशिल्ले सर गिरीराज, जे ऑर्गनायझींग कमिटीचे आसा वर्ल्ड आयुर्वेदा काँग्रेसाचे. म्हाका दिसता तुमच्या खुबशा प्रश्नांची जाप तुमकां मेळ्ळी आसतली आनी अशाच कांय म्हायती खातीर तुमी पळयत रावा प्रुडंट. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.